The Pearname Electricity Department building is currently in a severely dilapidated condition, with portions of the ceiling already collapsed. Exposed metal rods and crumbling concrete have made the structure increasingly hazardous. Concerned for their safety, the department staff have appealed to the government to demolish the existing structure and initiate urgent reconstruction. आम्ही आता आयिल्ले आसा इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंट जे पेडण्याचे आसा त्या डिपार्टमेंटाचेर आमी भेट दिल्या। आतापर्यंत जेन्ना गोवा स्वतंत्र जाल्या उपरांत ही जी बिल्डिंग्स दिता आनी ही जी जागा आसा ती इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटान तेन्ना दिल्लेली। त्या टायमाचेर नळ्याचे बांदकाम आसलेलें। आयज सरकारान ते नळ्याचे पडटात म्हणून ते बेगीतल्या बेगीन तेंच्यांनी पत्रे घालून दवरले। आता पत्रे घातल्यार ना म्हटलें जाल्यार एक 20-25 वर्सां जाल्यात। आयज जर थी बिल्डिंगेची जर कंडिशन जर पळयली, आमी सगळी कंडिशन पळोवन आयल्या जाल्यार जर अशें दिसता की एका सायडीन जे स्लॅब आसा तो कोसळपाच्या तयारीन आसा। काही जर ते स्टाफ जे आसात ते भितर कंजस्टेड एरियेन बसलेले आसात आनी कशा पद्दतीन ते काम करतात। डिपार्टमेंट आतापर्यंत कितले तरी बिल्डिंगे बांदप चालू आसा। म्हणजे तेरेखोल जर पळयशात जाल्यार म्हणजे किराणपाणी जर पळयलें जाल्यार एक्सायज डिपार्टमेंटाची वेल इक्विपमेंट अशी बिल्डिंग बांदलेली आसा। हांगा जर एक्सायज डिपार्टमेंटाची पेडण्याची बऱ्यापैकी बिल्डिंग बांदलेली आसा। ती अशा पद्दतीची बिल्डिंग सरकारान जर हांगा जर बांदली जाल्यार एक बरें काम करपाक ह्या जे कामगार आसात तांकांय बरें दिसतलें। हे पेडण्याचे इलेक्ट्रीक डिपार्टमेंट जे आसा ते सांगचे म्हटल्यार आमी आतां मांद्रे आमच्या हालींच चोपड्याचे आमचे मांद्र्याच्या लोकां खातीरचे आगारवाडा चोपडे हांगासर जाला। त्याच्या पयलीं तर आमचे सगळे पेडण्यात आसले आनी आमचे लोक सगळे आमी त्या सायडीचे मांद्रे मतदारसंघाचे आनी पेडण्याचे अशे सगळे हांगासर ह्या डिपार्टमेंटानूच येताले। आतां हे डिपार्टमेंट जवळ जवळ ही इमारत जी आसा ही 60 ते 70 वर्सां पयलींची इमारत आसा आनी ही इमारत आतां सामकी मोडकळी गेल्ली आसा, धोकादायक स्थितीन आसा। ह्या इमारतीन आयज जो स्टाफ आसा तो बाबडो कसो तरी एडजस्टमेंट करून एका रुमान खाची कशें बसोन ते आयज कशें तरी हे कारभार चलयतात। आमकां रिपेर करचें लागता जाल्यार ही 60-70 वर्सांची इमारत आयज ती मोडकळी गेल्या, धोकादायक स्थितीन आसा। तेंचो सामकें रिस्की आसा, तेंच्या स्टाफाचो सुद्दां जीव सामको धोक्यान आसा। अशा परिस्थितीन हे गव्हर्नमेंटान आनी स्थानीक आमदारान हेचेर विचार करून ताबडतोब ही जागा डेव्हलप करून बऱ्यापैकी एक सुसज्ज इमारत हांगा बांदची। Like, subscribe and get notified.